Heavy rainfall has once again caused significant inconvenience in parts of Goa, with water accumulating in Valpoi area. The road in front of Valpoi Hospital is submerged, and rainwater has also entered the Honda SBI branch office, exacerbating the flooding issue and disrupting daily activities. A young bison estimated to be between 2 to 3 years old was found dead in Kooty after suffering an electric shock. The incident occurred when an electric wire, which may have accidentally fallen onto the ground, came in contact with the bison, leading to its fatal injuries. Forest Department is currently investigating the matter to determine the circumstances surrounding the accident and prevent future incidents. सकाळी आयज म्हाकाय बी फोन येयल्लो आनी अशें अशें हांगा एक गवत शॉक येवन पडला काय कसो तरी पडला अशें म्हणून मागीर फॉरेस्टाक तांकां ऑलरेडी सांगलेलें दिसता येवन पळोवन गेले आतां आसा ते तर आमी येवन पळयले आतां हांगा सादारण 2.5-3 वर्साचो गवत आसा तो आनी म्हळ्यार म्हाका दिसता फातोडेर बी ताका खंय शॉक लागलो आसतलो वायर तुटलेली वायर कट जावन तो घुस्पोन शॉक येवन तो आत्तां गेला आतां सायज जर पळयली जाल्यार लक्षांत येता की सामको म्हणजे सुदृढ असो खावन पिवन सामको सुखी म्हणटा पळय तसो आसा आनी जाणटोय ना तो आजून व्हडलो जावपाचो आसा एज आसतली 2.5 ते 3 वर्सां तरी आसतली ताका एज अशें कितें आसा आतां पावसा दिसांनी झाडां हें पडटा ताका लागून ती वायर खंय तरी सकयल बँड जाला आसतली तितून हें आयल्या आनी इतले वयर काय ताजें लागप कठीण जम मारनाय तांकां शिंगांक बी तशें शॉक लागल्यार लागना बाकी खंय तरी आंगाक ती लागून उरल्या ताका लागून तो हें जाला तो ती खोपी हाडपाक वयतालो तेन्ना ताका पळयलो आनी तो पळयलो आनी तो असो बंद करून धांवलो आनी म्हाका सांगपाक गेलो म्हणजे तेन्ना 7 जातलीं वरां तेन्ना येवन ताका आमी पळयलो ताका ती मेला ती लायट घुसपळीशी दिसपाक लागली म्हणटकीर मागीर हांवें ते कोणाक सांगलें कोणाक सांगतकीर मागीर त्या फॉरेस्टाक तेणें फोन केलो आनी फॉरेस्टार येयले आनी ते हें करतात